like, subscribe, and get notified. Konkan Railway Police on Wednesday rescued an 11-year-old boy child from the clutches of an alleged pedophile at Thivim railway station. The accused, identified as Paul Fonseca, is a resident of Thivim who has been preying on children from marginalized families by plying them with gifts, bike rides, and luring them into his web of child sexual abuse. Fonseca has been taken into custody. आमकां कॉल आयले कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशना वेल्यान थंय तांकां खंय कॉल आयिल्ले 3 वरांचेर सकाळचे फ्रॉम थिवी पुलीस स्टेशन आनी थिवी रेल्वे स्टेशन आनी कित्याक की एक भुरगो ल्हान अबावट 11 years old आनी एक जाणटो अबावट 50+ दोगांय स्टेशनाचेर आशिल्ले. तर आमचे पुलिसेन कोंकण रेल्वे पुलिसेन तांकां फोन केलो आनी सांगलें की तांकां दवरात म्हणून, कारण मेजर वॉकिंग अबावट विथ अ चायल्ड हें चलना. हें इन्वेस्टिगेट करचें पडटा कित्याक चायल्ड ट्रॅफिकींग चल्लां, वेगवेगळ्यो गोश्टी चल्ल्या. तर म्हजें मत कितें, आमचे हे पळय पुलीस आसा कोंकण रेल्वेचे पुलीस बरें काम केलें जें RPFन करपा जाय आशिल्लें. रेल्वे पुलीस प्रोटेक्शन फोर्सान करपा जाय आशिल्लें हें काम करता. तर त्या भुरग्याक आमी मेळपाक गेली, ताका कावन्सिलींग जाय आशिल्लें. खूब कावन्सिलींग उलयले नंतर ताका डिफिकल्टी आशिल्ली, कारण हो भुरगो इनसिक्युअर जाल्लो, ताका कशें सांगू कितें सांगू हें कळनाशिल्लें. खूब टच बॅड टच जावन तो तें आमकां फायद्या पडलें आनी तातूंतल्यान म्हजो कावन्सिलर आनी हांव आमी ताचे कडल्यान ती स्टोरी कुर्तून घेतली. स्टोरी कितें, ताचे बरोबर तो दादलो आशिल्लो ताचें नांव पॉल फोन्सेका. हो पॉल फोन्सेका खंय ग्रावंडाचेर येवप, भुरग्यांक पिकअप करप, तांकां बायक रायड दिवप, तांकां घरा व्हरप आपल्याक आनी घरा कडेन व्हरून तांकां अब्यूज करप. ते चेड्याक खंय तो दुसऱ्या दादल्यां कडेन व्हरतालो, 1 वर 2 वर 3 व्हरतालो. पूण तो भुरगो मातशें इनसिक्युअर आसा. पूण एक्झॅक्टली कितें चलतालें तुवें ताणें आमकां सांगूं ना, पूण ट्रॅफिकींग करतालो ताका. कसले कारणान ट्रॅफिक करतालो तो आमकां खबर ना, पूण त्या भुरग्याक तो दुसऱ्या दादल्यां कडेन व्हरतालो.